मडगावच्या केटीसी बस स्टँड रस्त्यार व्हडली फोंडकुलां पडिल्ल्यान बसींचो खिळखिळो जाला। तशेंच प्रवास करपी लोकांचे हाल जाल्यात। हालींच ह्या रस्त्यार डांबर घातिल्लो तोवूय पावसान व्हांवून गेलो खंय। पावसाचे आनी डांबराच्या पटना हे सगळ्यांक खबर आसून लेगीत कंत्राटदार ही नियोजन शून्य कामां कित्याक करता आनी सरकार हाचेर कडक कारवाय कित्याक करिनात, लोकांचे प्रस्न। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते मडगांव केटीसी बस स्टँडार आसा आनी ह्या बस स्टँडार वचपाचो रोड जो आसा वो सामको पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसा। हांगा व्हडली व्हडली खोंड पडले कडेन आसात आनी सदांच ह्या बस स्टँडार जितली गाडी येतात ह्या गाडयांचो एक ना एक पार्ट वसतच आसा। हांगा कितलीशे तेंप जाले तेणी मागले की केटीसी बस स्टँडार रोड येता तो मातशी रिपेर करचो म्हणून, पूण आजुनूय ऑथॉरिटीन हे करपाचे प्रयत्न म्हणून तो केलो ना। आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन जी ऑथॉरिटी आसा ह्या ऑथॉरिटीन हो रोड जो आसा हो बेगीच्या बेगीन रिपेर करचो, कित्याक आतां चवथ लागीं पावले कडेन आसा आनी हेजेर येरादारी खूब वाडपाची आसा, एक्स्ट्रा बसीस घालपाचे आसात म्हणटरी खंय तरी लोकांक हांगा त्रास जावपाक न्ही, कित्याक ह्या हेजेर कितलीश्या लोकांक त्रास जाता। डेली गाडयांची सट जे आसात हे तुटतात, हे मोडटा पट्ट्यो आनी तांकां त्रास जाता। म्हणटरी खंय तरी हेजेर उपाय काडूंक जाय, कित्याक आतां ह्या दिसांनी वत पडपाक लागले कडेन आसा तर हांगा थोडे फातर घालून तरी हांगा ह्या हो जो रोड आसा हो थोडोसो रिपेर करपाक जाय। ना जाल्यार हे अशें आज पळय हो जो रोड केल्लो तो पयरूच केल्लो, एक पावसाक ह्या रोडाची ही परिस्थिती जाल्यार उरलेलो पावसाक कितें जाता ह्या हांगा खंय तरी हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक एक स्ट्रिक्ट हें धरपाक जाय की तो रोड जो आसा एटलिस्ट एक 2 वर्स तरी येवपाक जाय। आमी 3 वर्सां मागनात, तेंची गॅरंटी वॉरंटी आसा ती 3 वर्सां कितें तरी उरता, पूण हो पयल्या पावसाक जर ही परिस्थिती जाली जाल्यार उरल्या पावसाक कितें जावपाचें। म्हणून बेगीच्या बेगीन हो जो रोड आसा हो रिपेर करचो म्हणून हे जे बसवाले आसात हे बसवाल्यांनी म्हागले कडेन आसा आनी त्याच बरोबर तांकां कमराक सुद्दां खूब त्रास जाता। ह्या फोंडकुलां पडटरे गाडये टायर वयतात, पट्टी वयतात, जायती हें आसा त्यो वयतात म्हणून तेणी हे जे ड्रायव्हर आसात तेणी म्हागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हो रोड जो आसा हो रिपेर करचो म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।